योकार हा समरिता कणगावकर, सुरेखपळ्याचे हेडलाईन्स। दर्या देगेवेल्या वाठारांनी आनीक खंयचीय उदरगत जावंक दिवची न्हय हाची दखल पंचायत आनी सगळ्या लोकांनी घेवन करची कारवाय। थळाव्यांनी कावेलोसीच्या ग्रामसभेत केली मागणी। काणकोणच्या बायलांनी व्हडा उमेदीन मनयलो आगळो वेगळो दिल्लो। दिल्ल्या निमतान बायलांनी घडोवन हाडले पारंपारीक खेळाचे दर्शन। दक्षिण तामिळनाडू आणि केरळ दर्यादेगेर परिणाम करपी चक्रीवादळ उत्तरे वाटेन वचपाची शक्यताय। फुडल्या 24 वरांत गोंयांत विखुरिल्ल्या हलक्या पावसाचो अदमास। आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान। दर्यादेगेवेल्या वाठारांनी आनीक खंयचीच उदरगत जावंक दिवची न्हय हाची दखल पंचायत आनी सगळ्या लोकांनी घेवन कारवाय करची। थळाव्यांनी कावेलोसीच्या ग्रामसभेत मागणी केली। आयतारा जाल्ले कावेलोसीच्या ग्रामसभेत विकासाची कामां, भारताचो आदलो आंतरराष्ट्रीय क्रिकेटरान नो डेव्हलपमेंट झोनात उदरगतीचे उपक्रम केल्ल्यान जाल्ल्या वादाचेर ग्रामसभेत चर्चा जाली। जीर्णोद्धार करपाचेर थळाव्यांनी ग्रामसभेत भर दिलो। खंयची उदरगत करचे पयलीं सैमाचो विचार करचो थळाव्यांनी पंचायतीक गाराणें घातला। Panchayat and all the people have to take some action. There should not be allowed any more development at the coastal area. Kavelosi गांवांक बुडपाक चड वर्सां उरना। You see how the glaciers are melting at an alarming rate. आणि दर्याचे उदक वाडत वयता, दर्या गरम जायत वयता। कावेलोसी आनी थोड्या वर्सांनी आख्खें बुडटलें, स्टार्टिंग विथ फर्स्ट मोबॉल। म्हणटोच प्लीज I beg you, चड वर्सां न्हय, with this question of maybe another 25 years or so, or maybe even less than that. म्हणटोच please I beg you, I am ह्या गांवचो पूत हांव, ह्या गांवांत म्हाका मोग आहा। म्हणटोच कितेंय तरी सगळीं एकठांय जावन we have to do something, stop all development at the coastal area. सँड ड्यून घालपा जाय म्हूण MLA लेटर बरयला CRZ, ओके। आनी तेच्या पयलीं हांव आतां मातशें सारकें हाय काय तुगेलो आमगेलो गजानना कोणें NOC वयल्या माया म्हयन्याक पंचायताक गेल्ला आनी कोण वयल्या MLA के ऑफिसाक थिंग सेटबॅक घालपाक वचोय टू ऑनरेबल MLA बेनावली कॉन्स्टिट्युएंसी urgent soft measures to prevent sand erosion by adopting sand filling jumbo bags adjacent to property survey number 95/1 C Mobile. Kindly request urgent providing measures to prevent sand erosion by adopting sand fill bag jumbo bags adjacent in the survey property in survey number 95/1 at Mobile Kavelosi. त्याकडे NOC घेऊन गेला, त्याने MLA गेले ऑफिसात इन्व्हाइट केला ना। दुसरे MLA तेगे बेस्ड ऑन दॅट लेटर बरयल्या दाबल्यो एका तुझी सेटबॅक गाच म्हणून ओके एरिया, ओके। आणि त्या जाल मोटरीची तिका काम जाला। आम्ही आमगेलो पंचायतालो कसलो रोल ना, आम्ही ती तो प्रॉपर्टी हा दॅट इज बिलॉंगिंग टू वन ऑफ द ओनर 13 ओनर। सो तुम्ही म्हाका सांगाय वेर इज द पंचायत फॉल्ट देर आमी थिंग गालबुड आहे म्हणून NOC तेको मागले पडे ती तुम्ही विचाराय आम मागलो ना आणि विदाउट पंचायत विदाउट CRZ काम केला। I completely oppose this because global warming is not because of construction on the beach. He has said it that glaciers are melting. We are driving cars with AC. We are living in hotels with ACs. All this is contributing to global warming. And if we are just pointing out because there is construction, the tide will come in, it is wrong. But the thing is, we have to control this development. Sustainable development has to be there. Do not cast fear in people's minds by just saying, yes, that's zapale. I've seen lot of videos here. Jil katol and zad katol mutai. I've come here today. Rada, you want to talk? You talk later on. Okay? We'll discuss this in a proper way. Pardon? भारताचो आदलो आंतरराष्ट्रीय क्रिकेटर कोस्टल रेग्युलेशन झोन म्हळ्यार CRZ नेमा प्रमाण चलपी
कावेलोसीच्या मॉबर हांगा विकते घेतिल्ल्या मालमत्तेच्या भागाचेर नो डेव्हलपमेंट झोनात उदरगतीचे उपक्रम केल्ल्यान संकश्टात आसा. कावेलोसी पंचायतीन ताका काम बंद करपाची नोटीस जारी केल्ली. सँड ड्युन्साची राखण जातली, रेवेंच्या दोंगराचेर बांदकाम जावचें ना, कावेलोसी पंचायतीच्या सरपंचान उतर दिला. एक थोडे लोकांमध्ये जाय तो हे जाल्लो कितें गांवांत कितें जाता कितें जाय ते lot of videos and name of our village has been exposed by social media. So today the Gram Sabha, lot of people have put त्यांचे हे गायले तेमी मत मांडलेले आनी तितून मेन कितें आहा that everybody agreed including myself जे गांवांत पळय डेव्हलपमेंट येतले जाल्यार तेका सस्टेनेबल एक डिसिजन म्हणून कितें आहा एक डिसिजन सगळ्यांक आहा मतीन कितें मेगा हावसिंग प्रोजेक्ट जावं तुजे लोकांगेले रावपाचे सेकंड होम फ्लॅटां ती येवची न्हू. That we have taken a resolution saying that, and other development, whatever hotel, whatever hospitality will be coming according to law, CRZ rules. Sand dunes will be protected, no construction on sand dunes, and with all the rules and regulation when it comes to CRZ, forest. So panchayat is in a very थोडे जण कितें जाल्ले आमकडे अजून काही I have just said that some whatever is come to us is there on the table. आता all the properties in Kavelosi are घेतलेली 1989, 91 सगळी 10 वर्सां 15 वर्सां 20 वर्सां पयलीं प्रॉपर्टी घेतलेली. सो आतां थोड्या जाणांनी कितें केला तो इश्यू रेज घेतला गुड इश्यू इट इज अबाउट अ विलेज बट ती कोण घेयले आनी कित्या लागून घेयले आनी ते केदो कितें करतले दॅट इज नॉट इन माय कंट्रोल. म्हणजे एकूच निमणे एकूच सांगपाक आमकां डिवेलपमेंट जायना पूण लोकल मेन डिवेलपमेंट जावपाक जाय आनी ज्या जाग्यांनी वस्त जायनाय 200 मीटर 500 मीटर ती डिवेलपमेंट करची न्हू हे मुगे मागणी. सो इतलेंच मुगे मागणी आयज परतून हांव लोकांक मिसगायड कोना वो मुझे एक एलिगेशन घातल्या भाशेन हांव लोकांक इन्स्टिगेट करता हांव मिसगायड करता एक फियरेस म्हणून इट इज नॉट नथींग ऑफ फियर बट जेन्ना आमी कितें कोताय वी हॅव टू कीप द मायंड इन द नेचर कन्सिडर नेचर एंड देन वी हॅव टू गो. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळय फुडल्यो खबरो. कारापूर सरवण वाठारांत कितलेशेच जाण बिराडाक रावतात. अजून पळोवणी आनी नांव नोंदणी करूंक ना. ताकतिकेन नोंदणी करपा विशीं ग्रामसभेत बसका जाली. दिवचल कारापूर सरवणा पंचायत वाठारात अजून मेरेन भाडेकरूंची नाव नोंदणी जावंक ना. सरकाराचो हो आदेश पाळपाक जाय, जाका लागून सगळ्यांची माहिती सरकाराक वेळार पावतली. ह्या विशयाचेर कारापूर आयज ग्रामसभा जाली. ग्रामसभेत कांय पंच वांगडी येवंक नाशिल्ले. म्हयन्याळ्या बसकेत आमी तांचे वांगडा भासाभास करतले, सरपंचान आश्वासन दिले. कोणी कितें घेता तो पयलीं घेता पंचायती गेल्या नंतर ताका कितें प्रोसिजर सांगता तो वयता आनी कितें कितें करता आमकां तो पंचायती दिता. डेव्हलपमेंट खंय अमकोच असो पयलीं सांगना आसा म्हाज्या कडेन हांव जे एक्सपिरियन्स आसा ते म्हाज्या हांव सांगता कित्याक हांवें तो बरोवन दिवना हांव जेन्ना दिवंक जाय तेन्ना दिता वीथ प्रूफ आसता हेका. आतां कितें इलिगल म्हणल्या नंतर ताका पुरावे नासता पण तो कोण दिणारो असता ताच्या कडेन कितें आमच्या कडेन कितें आसूं न्ही जाल्यार आमी ताका बाबा तुवें कितलें ते हांवें पंचायतीक दिला ओके पंचायतीक कितें आमकां खंय बारीक बारीक कामां करूंक मेळटा. जर तो फारूक कटयता तो असो जे डेव्हलपमेंट जाला तितून तुमच्या कडेन फंड असो येयला काय इलिगल अशें खंय ताणाक नेकल्या मशीन इशू करता बाबा तें काम कर अशें फंड येयल्लो आसा. नाव ना गाव ना काय ना ग्रामसभेन जो विषय येयल्लो आसा भाडेकरूचो तो आमी गंभीरान घेतलेलो आसा. आमी आयजूच ग्रामसभेन सांगले की आमची आतां जी थोडे जे आमचे पंच आसा सदस्य ते आयज ग्रामसभेक येवंक नासलेले. सो आमी मंथली जी मिटींग आसा थंय आमी हे डिस्कशन जातले की बाबा आपल्या वॉर्ड मेंबराक खबर आसता की आपल्या वॉर्डान कोणागेर भाडेकरू आसा कोण भायले लोक रावता हे आपल्या वॉर्ड मेंबरान तेजी जबाबदारी घेवपाक जाय. आनी हांव सरपंच म्हणून हांव गंभीरतायेन ह्या विशयाचेर लक्ष घालतले की सगळ्या वॉर्ड मेंबरान आपल्या वॉर्डान वचून जे कोण भाडेकरू रावता तेंची जाता तितली पुलिशेन नोंदणी करपाची आनी जेंच्यांनी आजून करूंक ना
तांकां रिक्वेस्ट करपाची की जाता तितले बेगीन करचे. तशेंच हांव ग्रामसभेचे कशें आमी सगळ्या कडेन ग्रामसभा पोस्टर्स लायता की ग्रामसभा आसा म्हणून, तशेंच आमी सगळ्याक सर्क्युलेट करतले. दुकानां जावं खंयसर जे स्पॉट्स आसा मेन थंय आमी लायतली की तुमी नोंदणी करपाक जाय. आनी हांव सरपंच म्हणून म्हाजी बी जबाबदारी जाता की हांवें सरकाराक मदत करची ह्या बाबतींत. कितके रजिस्टर आसा खबर हा कोण भाडे तुमच्याकडे काय डेटा अजून ना? कांयच ना. तुम्ही करतले बी फुडें अशें डेटा बी ताजे बद्दल? ते सगळे पुलीस स्टेशनाक हे केला न्हू. पण पंचायत थ्रू कितें करू शकता तुम्ही? पंचायत आतां कोणी आमच्या दोळ्या मुखार हाडून दिले जाल्यार आमी ते करू शकता. गोवा 365 खातीर महेश गोयेकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. गांवचे गांवपण तिगून दवरपी आणि एकवट राखपी परंपरा काळा भायर जायत चल्ला वा त्यो विद्रूप जायत चल्ला. पूण कांय गांवांनी हे सांस्कृतिक दायज अजून मेरेन सांबाळून दवरला. काणकोण, सांगे, केपें ह्या 3 तालुक्यांतल्या फकत 27 गांवांनी धिल्लो हे दायज अजून मेरेन तिगोवन आसा. काणकोणच्या बायलांनी व्हडा संख्येन येवन धिल्लो मनयलो. पळयात काणकोणकारांचो आगळो वेगळो धिल्लो दाखयता आमचो रिपोर्टर देविदास गांवकार. आदिवासी समुदाय हो जेन्ना केन्ना कितेंय काम करता त्या वेळाचेर थंयसर आशिल्ल्या शक्तीक मान दिता आणि त्याच बरोबर निसर्गाचे जे नेम आसात ते सगळे नेम पाळटात. निसर्गाच्या सानिध्यान रावप आणि निसर्गाचे नेम पाळून जगप हे आदिवासीचे एक प्रकारचे व्हडले दायज आणि ह्या दायजा प्रमाणेच ते आजूय जगतात. खास करून धिल्लो म्हणजेच धर्तरी. जेन्ना जेन्ना हो उत्सव करपाचे आसा त्या वेळाचेर गांवांतले सगळे बायलो एकठांय येता आणि पवित्र जाग्यावयली माती एकठांय हाडून हो धिल्लो तयार करता आणि ताजे उपरांत थंयसर वेगवेगळ्या पद्धतीचे खेळ खेळटात जेणे करून धरती मातेक ते वेगवेगळ्या पद्धतीन मान दितात. नाच गावन ताजे कडेन समर्पण जातात. अशा पद्धतीचो धिल्लोचो उत्सव हो कांय ठरावीक गांवांनीच जातात. आदिवासी समुदायाक सगळ्यात पयलो मान हो धर्तरेक म्हणजेच जमनीक, पृथ्वीक. दुसरो मान हो गावतरेक म्हणजेच घरात जल्मल्ले गायीक आणि त्यापासून जल्मल्ले बैल जे आसा संपूर्णपणे आपले दिनचर्येक किंवा आपल्या वर्सावळीक पोट भरपाचे काम करता. अशा ह्या धरती मातेनंतर गायीक आणि गोरवांक आणि ताचे नंतरचो तिसरो मान हो तुळशीक म्हणजे झाडाक आणि ताचे नंतरच मागीर मान हो मनशाक मेळटा. आणि सद्याक या धिल्ल्याच्या निमित्तान आदिवासी समुदाय हो धरती मातेक मान दितात, ताका होरायता. गोंयांत जावपी वेगवेगळ्या उत्सवांपैकी धिल्लो, धेंडलो आणि धालो अशे हे साम्य स्वरूपाचे किंवा एकच प्रकारचे अशे दिसपी हे 3 स्वतंत्र उत्सव आणि या 3 स्वतंत्र उत्सवांपैकी धिल्लो नावाचो जो उत्सव आसा तो उत्सव महिला प्रधान आसात आणि हो उत्सव काणकोण, सांगे आणि केपें ह्या 3 तालुक्यातल्या फक्त 27 गावांनी जाता आणि हो उत्सव दसऱ्याक सुरुवात जाता जाल्यार दिवाळेच्या पाडव्या दिसा सुमार 21 दिसांनी सोंपता. खास करून या 21 दिसापर्यंत या गावांतल्यो बायलो जे आसा रातच्या वेळाचेर मांडार येतात आणि वेगवेगळ्या प्रकारचे खेळ खेळटात. हो जो आसा तो कसलो उत्सव आसा आणि तो कसो कितें दिवाळी तुमगे कशी कितें करता? दिवाळी मागीर कितें करता आमी दिवाळेचे आमी लास्टा मागीर धिल्लो पसतना मागीर पाडये पळयता न्हू त्या दिसाच्यान मागीर आमी त्या धिल्ल्या ग्रुपाची सुरवात करता. पूण केन्ना सुरवात केन्ना करता? सुरवात पाडयेसान सुरवात करता न्हू धिल्ल्या पुसपाक तेन्ना तें घालता. मागीर धिल्लो केले उपरांत मागीर कितें कितें करता? धिल्लो उपरांत तेंगे ते गाणी म्हणपाक उरता तें खेळपाक उरता ते वाद पेटोवन ते खेळटा. कोण खेळटा? ते आमगे बायलो खेळटा.
सगळे गावातले सगळ्या गावाचे एकटा येऊन सगळ्यांनी खेळप. मग कितल्या दीस मेळे खेळटा कितले दीस मागीर 22-23 दीस मागीर खेळटा ते. आणि वो दिल्लो कित्याक घालता खरें धर्तरेक माती तरी मातये म्हणून ते दिल्ला आमी ती माळ घालता. मागीर आतां तेका घाले मागीर गांवतरी घालता न्हू मागीर गाई घालता. म्हणजे कितल्या प्रकारचे खेळ खेळटा हांगासर ते खूब नमुने खेळटात ते फुगडी धालो आनी खूब नमुने नांव येना म्हाका अशें खूब नमुने खेळटा ते 5-6 नमुन्यान कितें खेळटा ते. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आणि ओमकार देशप्रभू. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. वास्को शांतीनगरात न्यू वाडो युनायटेड युथान पयली ओपन कबड्डी टुर्नामेंट घडोवन हाडलो. सर्तकांनी व्हड उमेदीन तातूंत भाग घेतिल्लो पळोवपाक मेळ्ळो. न्यू वाडे युनायटेड यूथ या पंगडान फर्स्ट ओपन कबड्डी टुर्नामेंट घडोवन हाडलो. ही सर्त वास्को शांतीनगरांत जाली. वट्ट 16 पंगडांनी हातून वांटो घेतिल्लो. पळयात सर्तकांची उमेद. एक बरो नॅशनल स्टँडर्डाचो टुर्नामेंट सो दिसता म्हाका दिसता. आनी इल्ले तुमी प्रयत्न करत जाल्यार दुसऱ्या वर्सा हो नॅशनल टुर्नामेंट पसून जावंक शकता. इतली तयारी तुमी केल्या आनी तुमची चड तोखणाय कित्याक हो आमचो ट्रेडिशनल स्पोर्ट. कबड्डी हो आमचो ट्रेडिशनल स्पोर्ट. कबड्डी टुर्नामेंट कोण घेवपा पळयना. सगळे टुर्नामेंट क्रिकेट नाल्यार फुटबॉल तेच वता. पूण तुमची तोखणाय की तुमी हो कबड्डी आमचो नॅशनल स्पोर्ट आज तुमी हांगा घेतलो म्हणून. आनी सगळे टीम मेंबरांकूय हांव खूब देव बरें करूं म्हणटा. आज तुमी जे हांगा स्पोर्ट्स खेळटा आमकां पळयता आसतना पासून भंय दिसता. इतलो डेंजरस स्पोर्ट आमकां दिसतालें कबड्डी खूब इजी स्पोर्ट म्हणून. आनी कबड्डीन फक्त फोर्स जाय म्हणून. कबड्डीन फोर्स नाका. कबड्डीन तुका स्विफ्टनेसूय जाय, क्विक आसपा जाय, तुजें कॉन्सन्ट्रेशन बरें आसपा जाय. म्हणजे टोटल स्पोर्ट्स म्हाका दिसता खंयचोय आसलो जाल्यार कबड्डी आमी एक मोठो स्पोर्ट्स म्हणूंक शकता. जे खेळपाक आयज येयला हांगासर खरेंच खूब बरें दिसता. हांगासर हे फर्स्ट टायम कबड्डी टुर्नामेंट जाता ते पळोवन एक वर्सा पयलीं हांगासर पळयत जाल्यार हांगासर कोणी चिंतूंक नासलेलें की हांगा असो स्पेस मेळटलो आमकां खेळपाक जावं आमकां असलें कितें टुर्नामेंट ऑर्गनायज करपाक. हांव आयज ही ऑपॉर्च्युनिटी घेता आनी दाजीबाईक थँक्यू म्हणटा कारण तेंच्या सपोर्टा खातीर हो ग्रावंड आयज आमकां मेळपाक पावला. ताणेच इनिशिएटीव घेवन आमकां सगळें क्लियर करून ही स्पेस अवेलेबल करून दिला. थँक्यू बाई. तशेंच एप्रिशिएट करता आमचे जे भुरगे आसा ऑल मॅन इन ब्लॅक म्हणटा तशेंच सगळे आमचे भुरगे निवाडेम यूथ ते एवरी टायम कितें ना कितें इनिशिएटीव घेता. खंय तरी जे स्पोर्ट्स आसा स्पोर्ट्स फील्ड आसा ते फुडें व्हरपाक. हांगासर हाच्या पयलीं तेंच्यांनी कंट्रोल क्रिकेट टुर्नामेंटूय केल्लो. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर. सध्या दक्षिण तामिळनाडू आणि केरळ दर्यादेगेर परिणाम करपी चक्रीवादळ उत्तरे वाटेन वचपाची शक्यताय आशिल्ल्यान फुडल्या 24 वरांत गोंयांत विखुरिल्ल्या हलक्या पावसाक तोंड दिवपाची शक्यताय आसा. कांय वाठारांनी लोकांक वराक 40 किलोमीटर वेगान वादळी वाऱ्याचो अणभव येवंक शकता.
गोंयात रातभर विखुरिल्ल्या सुवातांनी हलको पावस पडलो. तापमान 25 ते 34 अंश सेल्सियसा मेरेन आशिल्ले. भारतीय हवामान खात्यान हलक्या ते मध्यम पावसाचो अदमास उक्तायला. उपरांत वादळी वाऱ्याची शक्यताय आसा. थळाव्या अधिकाऱ्यांनी येरादारी सल्लागार जारी करून हुंवाराची शक्यताय आशिल्ले वाठार टाळपाचे आनी धुक्याच्या परिस्थितीत दिसपाचे प्रमाण उणे जाल्ल्यान सादूर रावपाचें आवाहन केलां. चडांत चड तापमान 34 डिग्री सेल्सियस उरतले. कांय वाठारांनी आर्द्रताय 90% मेरेन पावतली. गोंयात उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय. गोंयात पावस पडपाचे कारण दक्षिण भारत दर्यादेगे लागसार चक्रीवादळ. बुधवारा सावन हवामान बदलतले. फांतोडेर आनी सांजवेळार धुके. सोमारचे तापमान 34 डिग्री सेल्सियस आनी 25 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365 च्या कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमच्या वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. त्या भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसो.